ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो जो मेन उद्देश आसलो, ताजो एकूच उद्देश आसलो की आमची जे हाजाचे फ्लायट आसा ही 14 तारखेक जे आसा बॉम्बेच्यान जी आसा हाजाची फ्लायट आसा ताका लागून गोंय सरकारान हांगा अंजुमन स्कुला कडच्यान 90 जे आमचे हाजीज आसा हे फाल्यां मीन देर इज अ 2 पॅकेजीस 40 दीस आनी 20 दीस 2 पॅकेजीस जे आसा डिफरंट दिसाची सरकारान फर्स्ट टायम लोक जे बिजनसमॅन आसा लोक जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा तांकां 40 दीस लॉंग टेन्युअर जातालो ताका लागून सरकारान एक पॅकेज हाडली शॉर्ट टर्म टेन्युअराची हाज्याची फर्स्ट टायम नरेंद्र मोदीचे जे आसा हें सौदी गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन जे आसा ताणें केलें की आमच्या देशान जे लोक आसा जॉब करता तांकां हो 40 दीस रावप हें सारकें जायनासलें तांकां खंय ना खंय अडचणी येताल्यो सो हें जावपाक जायना म्हणून 40 दिसांचो पॅकेज जो आसा हो 20 दिसांचो हाडलो आनी 2 डिफरंट जे आसा ग्रुप्स केले सो आमचो 40 डेजाचो जो पॅकेज आसा 90 हाजीज जे आसा हे फाल्यां अंजुमन स्कुला कडच्यान 3.5 वरांचेर जे आसा आमच्यो बसी जे आसा सुट्टेल्यो हे बशीक जे आसा फ्लॅग ऑफ करपाक लागून आमचे आमदार आमचे मंत्री आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जे आसा प्रमुख जे आसा कार्यकर्ते जे आसतले हे फाल्यां जे आसा अंजुमन हॉला कडेन जे आसा बशीक जे आसा फ्लॅग ऑफ करपाक येतले ही बशी जी आसा स्पेशल जे आसा स्लिपर कोचीस जे आसा आमी गोवा टू बॉम्बे जे स्लिपर कोचीस केल्या ट्रेन जी आसा ह्या फाटी आमी कित्याक करूं ना की लास्ट टायम जेन्ना आमी ट्रेन केल्ली ती ट्रेन जी आसा वचून बेंड्राक उरली आनी बेंड्राच्यान जे आसा मागीर परतून 5:30 सकाळीं आमचे जे हाजीज आसले जाणटे जे लोक आसले तांकां सकाळीं परतून त्रास जावपाक लागले तांकां बशीन घालून परतून तांकां हाज हावजा कडेन वचपाक त्रास जावपाक लागले ताका लागून सरकारान कितें चिंतलें की हें तांकां त्रास न जावचे डायरेक्टली जे आसा हांगाच्या अंजुमन स्कुला कडच्यान बसी डायरेक्ट जे आसा हाज हावजा कडेन वयतले थंय तांकां जे आसा रेस्ट मेळटलो आनी आफ्टर दॅट तेंची ज्यो बसी आसा आमचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे ज्यो बसी आसा त्या बसींनी घालून जे आसा तांकां फ्लायटा कडेन व्हरून जे आसा पावयतले हे आमी जे आसा फाल्यां 3:30 सुमार अंजुमन हॉला कडच्यान 3 बसी जे आसा आमी सोडटले आनी मागीर तशेंच दुसरे जे 20 डेजाचो जो कॅम्प जो जेमी जे आसा फॉर्मां भरल्या हेंची जी फ्लायट आसा हे 2 बसी जे आसा आमचे 55 हाजीज रिमेनींग जे आसा 55 हाजीज जे आसा हे आमी SPD ग्रावंडा कडच्यान सकाळीं जे आसा 9:30 सुमार आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नायक आनी आमचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचे जे आसा हातीन जे आसा फ्लॅग ऑफ करतले आनी ही बसी जी आसा आमी हे बसी जे आसा आमी सेकंड बस जी आसा 9:30 सुमार SPDA मार्केटांतल्यान जे आसा SPDA जो आमचो ग्रावंड आसा फातोडाचो थंयच्यान जे आसा आमी फ्लॅग ऑफ करतले आनी ही 14 तारखेक ह्यो बसी आमी सोडटले कित्याक 16 तारखेक जे आसा मागीर परतून जे आसा तेंची जी आसा फ्लायट आसा सो आयज जो मुख्य कारण जो आमचो आपोवपाचो एकूच कारण आसा की बस्यो फाल्यां वयतली 14 तारखेक आमचो 40 दिसांची फ्लायट आसा तश्योच सेकंड बॅच जी आसा 16 तारखेक जी आसा आमची SPD ग्रावंडांतली वयतली 17 तारखेक जी आसा तेंची जी आसा फ्लायट आसा सो हें सगळें कॉम्बिनेशन दवरून फर्स्ट टायम जे आसा आमी बसीचो अरेंजमेंट केला स्लिपर कोच AC स्लिपर कोचाचो जे आसा आमच्या सरकारान अरेंजमेंट केला सो हाज्यान जे आसा कसलोच जो आसा हितून त्रास जावपाक जाय म्हणून येता आसतना जे आसा आमी जे हाजीज जेन्ना जे आसा रिटर्न येतले आमचे ईद दुहा करून जेन्ना जे आसा रिटर्न येतले तेन्ना जे आसा तांकां ट्रेनीन जे आसा हाडपाची वेवस्था जी आसा आमचे सरकार करतली कित्याक डायरेक्ट ट्रेन जे आसा CSTच्यान जे आसा मडगांव येता सो मदीं खंयच तांकां त्रास जावपाक लागून हें मॅसेज जे आसा आयज मिडियमाचे आमचे मिडिया भावाचे जे आसा माध्यमान जे आसा आमी जे हाजीज वयता आनी तेंचे फॅमिली वयता तांकां जे आसा दिवपाक लागून आयज तुमचे मुखार येयल्ले कडेन आसा थँक्यू गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन हांव आमचे सगळे पत्रकार भावांक जे आसा आज ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयल्या सगळ्यांक जे आसा वेलकम करता सगळ्यान पयलीं आमी जे रिजल्ट जाले इलेक्शनाचे हे इलेक्शनाचे रिजल्ट पळयता आसतना आमचे देशाचे जे माननीय प्रधानमंत्री आसा नरेंद्र मोदीजी आनी आमचे देशाचे
भारतीय जनता पार्टीचे नॅशनल प्रेसिडेंट नितीन नवीनजी, आमच्या देशाचे होम मिनिस्टर अमित शाहजी हांकां जे आसा सगळ्यांत पयलीं गोवा स्टेट हज कमिटी तर्फे जे आसा उनवनीत परबी दिता आनी कॉंग्रेच्युलेट करता की हेंचे जे आसा नित्य खाला सकल ही जी इलेक्शनां जाली हितून एक इतिहासीक जे आसा जैत जो आमकां मेळ्ळा भारतीय जनता पार्टी वेस्ट बंगालाक आमचे हालींच जे आसा शुभेंद्र जे आसा अधिकारीजी जे आसा हे मुख्यमंत्री जाले, तशेंच आयज आसाम जे आसा हेमंत बिश्वा शर्मा जो आसा हो सेकंड टर्म जे आसा मुख्यमंत्री जावपाक वयता, तशेंच पांडिचेरीन जे आसा भारतीय जनता पार्टीची जी आसा सरकार जावपाक लागल्या. हांव गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन BJP माइंड मोर्चाचे तर्फेन जे आसा गोंयांत आनी देशाक आनी गोंयचे जे लिडर्स जे कॅम्पेनिंग करपाक वेस्ट बंगालाक आसामाक गेल्ले, आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक, आमचे MP बाब सदानंद तनावडे, श्रीपाद भाऊ आनी सगळे जे कार्यकर्ता जे आसाम, पांडिचेरी आनी वेस्ट बंगालाक गेले, आमची महिलाची इन्चार्ज जी आसा सुलक्षणा सावंत आनी यांची सगळी टीम हांकांय सगळ्यांक जे आसा कॉंग्रेच्युलेट करता की तेंचोय हार्डवर्क खंय ना खंय जे आसा आयज दिसून येता की तेय जमनीर वचून जे आसा कितले दीस तेमी काम केले आनी आमच्या देशाचे सगळ्यांनी जे आसा कार्यकर्त्यांनी काम करून जे आसा एक जैत जो इतिहासीक जैत जे आसा स्पेशली जे आसा वेस्ट बंगालान हाडला आनी जो ममता कार्ड आसलो हेज्या कडच्यान जे आसा लोकांक जे आसा हितून जे आसा निजात दिला. पॉयंट ऑलरेडी गोंयांत मोपा एअरपोर्टाक जे आसा ऑलरेडी एम्बार्केशन पॉयंट डिक्लेअर केलो. एक फ्लायट मिनिमम व्हरपाक लागून जे आसा पॅसेंजर जी कॅपेसिटी आसा इंटरनॅशनल फ्लायट ची 350 ते 300ची वयर जे आसा पॅसेंजर जावपाची गरज आसा. नाजाल्यार कोणचीच जे आसा जेन्ना ऑक्शन जाता खंयचीच एअरलायन्स जे आसा ऑक्शन करपाक लागून त्या फ्लायटाक थंय येना, तेका लागून हो आमचो जो प्रॉब्लम जो आसा सुटावो जायना. सो ह्या फाटी आमी कितें केलां, मॅक्झिमम आमची हाजीर जे आसा 300 सुमार आमचे जेन्ना फॉर्म्स भरतले आनी आमचे अध्यक्ष बाब दामू नायकान जे आसा एक चळवळ जी आसा कॉमेस केल्या सगळ्या कडेन की जाता तितले हाजीर जे प्रायवेटान वयता तांकां आयज जवळ जवळ 7.5-8 लाख रुपयाचो जो आसा तांकां भरपाक पडटा आनी आमी हांगा 3.5 लाखाचे भितर आनी 3,40,000 हेजे भितर जे आसा हाज्यांक जे आसा आयज आमी जे आसा सौदी अरेबियाक धाडटा. सो हें खंय ना खंय जे आसा फॅमिलीक जे आसा हेजो परिणाम जे आसा 2 हाजीज प्रायवेटान जे आसा 1 हाजी वयता आनी आमचे कडेन समज गेलो जाल्यार जे आसा 2 हाजी जे आसा त्याच पयशांनी जे आसा आपलो हज करून जे आसा इज गव्हर्मेंट फॅसिलिटीचेर जे आसा येवता. सो ताका लागून आमचे सरकार माननीय प्रधान आमचे जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा हेजेर वर्कआउट करूंक लागल्या. तशेंच आमचो जो आसा अध्यक्ष जो आसा बाब दामू नायक हे एक अवेरनेस जे आसा सगळ्या कडेन हाडपाक लागल्या की जाता तितले जे प्रायवेट जे आसा हेमी बंद करून लोकांनी गव्हर्मेंट जी फॅसिलिटी जे सरकारान जी हाडल्या ही एडॉप्ट करपाची गरज आसा. सो दॅट तेंचो जो आसा मॉनिटरी बेनिफीट जाता तांकां आनी सरकारान जे आसा 20 डेजाचो जो आयज दुसरो जो आसा तुमकां बेनिफीट हाडला जाता तितले बेगीन करून रिटर्न येवपाचो हेजेर जो आसा तांकां फायदो जातलो.